बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपडत्या नियाळाक तुमका सुमेस्तांक हांव बाप दीप फर्नांद सर्व कार्मेलितांच्या नावी मोगासो येवकार मागता. देव बरो दीस दिव म्हूण मागता. आज माय म्हयन्याची 9 तारीख पास्का काळाचो 6वो आयतार. आयचो नियाळ करच्याक आयची वाचपां आमी आयकुया. आयचें पयलें वचप धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतलें 10वो अध्याय 25 तावन 48 वळी पर्यंत. कीर्तन 9 आनी 8. दुसरें वचप सांजुआंच्या पयल्या पत्रांतलें 4थो अध्याय 7 तावन 10 म्हणसर. आनी वांजेल सांजुआंच्या वांजेलांतलो 15वो अध्याय वळी 9 तावन 17 म्हणसर. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 15 वळी 9 तावन 16 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. तुम्ही म्हज्या मोगांत रावचे. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत तुमी रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयना. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडार हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ दिजे, उरचे तसलें फळ दिजे म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाऊन आनी भयणीनो, आयची तिनी वाचपां देवाच्या विशेष उगडापणा विशांत उलयतात. एका उतरान सांगचें तर देव जावन आसा मोग, तो बिलकुल पक्षपात करिना, सुमेस्त असो मोग करता. हो जावन आसा संदेश आयच्या सगळ्या वाचपांचो. हे मोगाचे उगम देवा थंय आसा. जर तूं मोग करताय, कोणाचो मोग करताय तर जाल्यार त्या मोगाचे उगम देवा थंय आसा. जर एकल्यान मोग अणभव करूंकच ना, तो व्यक्ती मोग करूंक शकना. जर तूं तुज्या आवय बापायचो, तुज्या बायले भुरग्यांचो, तुज्या घोवाचो, तुज्या भावा भयणीचो, तुज्या गर्लफ्रेंडाचो, तुज्या बॉयफ्रेंडाचो, कोणाचोय जर तूं मोग करूंक शकताय, कसलो मोग मागीर आमी विवरया. जर तूं मोग करूंक शकताय तर त्या मोगा फाटल्यान देव आसा म्हणून अर्थ. पूण भाऊन आनी भयणीनो, आमचो नियाळ सुरू करच्या पयलें एक ल्हानशें गणित तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. फेसबुकार आनी तशेंच युट्यूबार हें गणित आसा, पळयत. एक रेडिओ मिर्ची खंयच्या स्टेशनांत म्हणून हांव ना, रेडिओ मिर्चेंत सडावत अशी फोणां करन आपूण
कोणाचे दुसऱ्याच्या नांवार फोन करून चिडावचें या आनी कितें कॉमेडी करची या रेडिओ मिर्ची सो एक संदेश आनी तांतू एका मनशाक पारकूंक आनी पुरो साध्य जाता. ह्या प्रोग्रामांत तो जॉकी रेडिओ मिर्चीचो जॉकी फोन करता एका चेडवाक. त्या चेडवा आनी ताच्या बॉयफ्रेंडा मध्ये तुटाफाट जाल्या. आनी मुखार तुवें म्हाका फोन करूंक ना, आनी मुखार म्हाका आनी तुका कसलोसो संबंध ना म्हणो मात्र न्हय त्या चेड्याचे नंबरय ब्लॉक केला, फोन नंबर ब्लॉक केला. ताणें फोन करूंक जायना, कांय ना. हे ओ रेडिओ मिर्चीचो अँकर या जॉकी ताचे हांव नंबर घेता आनी ह्या चेडवा फोन करता आनी म्हणटा आपूण तुज्या बॉयफ्रेंडाचो इश्ट आनी तितल्या ते म्हणटा ताच्या विशयान कांय उलोवंक आसा जाल्यार फोन बंद कर, म्हाका आयकूंक इंट्रस्ट ना, आमच्या मदें उलोवणें जालां आनी मुखार आमी परत्यान एक जावचें बरी ना. हो म्हणटा ओके हांव ताच्या विशयान कांय सांगूंक करना, पूण एक ल्हानशी खबर दिवंक आसली तुका. ती खबर दिवंक ताणें म्हाका सांगलें कित्याक म्हळ्यार ताचे नंबर तुवें ब्लॉक केलाय न्हय, देखून ताणें म्हाका सांगलें तुजे कडेन सांगूंक ताका कालच्या दिसा 3 करोडांची लॉटरी उठल्या. लॉटरी उठल्या म्हणून आयकल्लेंच चेडू एपटींत बदललें. म्हाका ताचे नंबर जाय आनी तो म्हणटा ताणें तुवें ताचे नंबर ब्लॉक केल्ल्याक आतां ताणें दुसरो नंबर घेतला. आतां पोरण्या नंबराक फोन करून कांय फायदो ना. ताणें दुसरो नंबर घेतला आनी ताका फोन करचे ना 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 तो म्हजो इश्ट, आमी इतल्या वर्सां सांगत आसले तूं कोण आमकां आमच्या मदें तुटाफाट हाडूंक. तो अशें अशें म्हूण हें चेडू भिरांकूळ घडये भितर बदलाता. भावन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमचो मोग असो आमी मोग करता म्हणटा पूण निजाकी मोग म्हळ्यार कितें म्हणून आमी नेना. देव जावन आसा मोग म्हणून ह्या खातीर आयच्या पयल्या दुसऱ्या वचपांत सांजू हांव आपल्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता आमी मोग केल्ल्यान न्हय, देवान मोग केल्ल्यान तो मोग आटापून आसा म्हणटा. जर कोण मणी मोग करता तर जाल्यार तो त्या देवाच्या सावळे खाल मोग करता मात्र म्हण येत. क्लेमेंट ऑफ अलेक्झांड्रिया हो पुर्विलो सुरविल्या इगर्ज मतेंत म्हणजे सादारण तिसऱ्या चवथ्या शतमानांत जियेल्लो तसलो चर्च फादर म्हणटा इगर्ज मतेचो बाप. हो अशें म्हणटा क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार देवा बरी जावचें. क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार देवा बरी जावचें. वय देव जावन आसा मोग आनी देव मोग करता, सगळो मोग करता, पक्षपात करिनासतना समेस्त मोग करता, देवूणच आसा. आनी एक क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार ह्या देवा बरी जावचें, मोग करचें. देखून क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार उरले सगळे कुरू जावंक पुरो आयताराच्या मिसाक वेचें, गळ्यान कुरीस घालचो, मागणे म्हणचें, सक्रामेंत घेवचें, हें सगळें जाय. पूण जर एकलो मोग करिना तर क्रिस्तांव म्हणून आपोवंक तो सकाना. सगळे उपादेश सांगता घालून जेजून 2 उपादेश दिले, देवाचो मोग आनी एकामेकाचो मोग. आनी आयच्या वाचपांनी न्हय मात्र देवाचो मोग, एकामेकाच्या मोगा विशयांत जेजू आमकां शिकयता. भावन आनी भयणीनो, येदोळसू सुरवेर हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे जर आमी मोग भोगिना आमी मोग करूंक शकना. कितलेशे उदाहरण आसात. 18-20 वर्सांचे तरणाटे म्हण जाती बरी बिहेव करचे, कोणाकच गण्य करिनात, कितलेशे जण जैलांत आसात, लगाट करूंक तयार, मरूंक तयार, जिवितांत कसलोसो दुसरो उद्देश ना. पूण जर तांचे पाठतळ आमी समजूंक गेले तर जाल्यार हे 99.9% या 100% म्हणयात हरी एकल्यान आपल्या धाकटुल्या आपल्या भुरगेपणाच्या जिवितांत कोडसाण अनुभव केल्या. आवय बापाय तावून जावंक पुरो विपरीत जावन मार केल्यात, या हेरां तावून निंदा मेळ्ळ्या, आनी कितें जालां आवय बापाय मेल्यान जावंक पुरो, या डायवोर्स जाला जावंक पुरो, आनी कितें जालां, आनी तांकां मोग म्हळ्यार कितें म्हणून मेळोंक ना, खरो मोग तांकां मेळोंक ना. आनी असो परिणाम जावन तांच्या जिवितांत आसचें त्राण मात्र, दुसरें कांय ना. देखून ते
एकामेका नाश करच्यांत आपणाचो संतोष सोदतात. पूण जर तांकां निश्कपटीपणी कोण म्हणी मोग कसो करची मेळ्ळी जाल्यार तांच्या जिवितांत बदलाव येता. न्हय मात्र फिल्मांत जायत्यांच्या जिवितांत अशें घडलां. फादर, जर हांव आज असो आसा, हें म्हज्या बायले वरवीं फादर. हांव काजाराच्या पयलीं कसो आसलो आनी काजाराच्या उपरांत कसो आसा, मस्त तफावत आसा. कित्याक? म्हज्या बायलेन म्हाका बदलिलो फादर. मस्त बरेंपण आयलें. ताचेंतल्यान हांव मस्त शिकलो. अशें सांगिल्ले जायते दाखले म्हाका आसात. भावन आनी भयणीनो, ह्याच खातीर कुर्साचो सांजो हांव म्हणटा. कार्मेलीत सांत 16व्या शतमानांत स्पेनांत जियेल्लो तसलो. तो म्हणटा, मागण्यांत आमचें काळीज विस्तारता. एनलार्जमेंट ऑफ द हार्ट. मागण्यांत काळजाचें विस्तरण, काळीज व्हड जाता. म्हळ्यार खंय पिडा येता म्हणून न्हय, जितलो तूं मागण्यांत गुंडाळेक येताय, तितलो तूं हेरांचो मोग करूंक शकताय. तुका दुखयल्ल्यांचोय मोग करूंक शकताय. हें जावन आसा खऱ्या मागण्याची, ही जावन आसा खऱ्या मागण्याची कुरू. खऱ्या मागण्याची कुरू तुका अजापां करूंक जावचें, तुका विजन्स मेळचे, तुका आनी कितें करूं तें न्हय. खऱ्या मागण्याची, नीज गुंडाळेच्या मागण्याची कुरू जावन आसा, सायन जावन आसा. तूं तुज्या पेल्याचो मोग करूंक शकताय. कशें मोग करूंक शकताय? भावन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत तशेंच वाचपांनी आमकां पळोवंक मेळचें, जेजू म्हणटा, जसो म्हज्या बापान म्हजो मोग केला, तशें हांवें तुमचो मोग केला. देवा बापान देवा पुताचो मोग केल्ल्या बरी जेजून आमचो मोग करचो. कितें मरे तें? आतां तो मोग खंय उगडावपो जालो? खंडीत जावन कुर्साचेर जेजूचो संपूर्ण मोग उगडावपो जालो. खंडीत जावन जेजूच्या जल्मा तेदो तो मोग उगडावपो जालो. कित्याक आपणाचें देवसैब सोडून ताणें मनशापण वेंगलें. तितलेंच पुरो आशिल्लें. पूण ताच्या की विशेष रितीन वर्णूंक असाध्य जालें, ताच्या की मिकोवंक साध्य जायनासलें जावन आसा, कुर्साचेर जेजून आमचो मोग केलो. ह्या मोगांत जेजून कितेंच फाटीं दवरुना, कितेंच बाकी दवरुना. नथींग इज हेल्ड बॅक. एव्हरीथिंग इज पोर्ड आउट. सगळें सर्वस्व ताणें खाली करून दिलें. हें जेजूच्या मोगाची खालेती. दुसरें, जेजून ना फावो जाल्ल्यांचो मोग केलो. फावो जाल्ल्यांचो, बऱ्यांचो न्हय. ना फावो जाल्ल्यांचो मोग केलो. देखून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत सांत पावल म्हणटा, आमी पातकी आसल्यां तेन्ना देवान आमचो मोग केलो, न्हय आमी भाग्यवान जाल्ल्यां तेन्ना. तर हांवें मोग केल्ले बरी तुमी मोग करा म्हणटाना जेजू हें सांगता, कांयच बाकी दवरिनासतना आनी ना फावो जाल्ल्याचो. जेजू आयच्या वांजेलांत सांगता, आपल्या इश्टा पासो जीव दिवचे की व्हरतो मोग दुसरो ना. हांगा जेजून न्हय मात्र आपल्या इश्टांचो, आपल्या घातक्यांचो, आपणाचो जीव काडिल्ल्यांचोय मोग केलो. तर हांवें केल्ले बरी एकामेकाचो मोग करा म्हूण जेजून सांगच्या उतरांनी 4 संगती आटापन आसात. पयलें, निस्वार्थपण. आमच्या मोगांत निस्वार्थपण. स्वाफायदो न्हय. निस्वार्थपण. कांयच फाटीं आशे नासतना निस्वार्थपणी. हें कोण करता असलो मोग? बहुशा आवय आपल्या भुरग्याचो करता. पुरो थोड्या आवयांच्या मतींत आसता, हो भुरगो व्हड जावन म्हाका पळयतलो, म्हज्या उतरप्रायार म्हाका बरें करून सांबाळटलो. पूण आसात आवयो, आपलो जीव रिस्केर घालन, आपणाचें म्हूण कांयच दवरिनासतना आपल्या भुरग्या पासत वावुरची, आपल्या भुरग्याक संपूर्ण जावन दिवची. आसात आवय बापाय, आसात. नात म्हूण सांगूंक जायना. पूण सक्कड तशी म्हूण सांगूंकय जायना. सोमेस्त आवयो देवा बरी निस्वार्थपणी, जेजू बरी निस्वार्थपणी मोग करतात म्हूण सांगूंक जायना. थोडोपणी स्वार्थाचो वसो आसा. देखून पयलें निस्वार्थपण. दुसरो, त्याग. जेजूच्या मोगाचो कुरू, सायन या कॅरेक्टरिस्टीक जावन आसा त्याग, सॅक्रिफायस. त्याग विने मोग करूंक जायना. तुवें त्याग करून आनी एकल्याक दिल्ल्यांत त्या त्यागाचो, त्या मोगाचो
संतोष न्ही जाय की आसा. म्हजो संतोष तुमचे थंय भरपूर जावच्याक जर जेजू संतोष आमचे थंय भरपूर जायचे, तर आमी मोग करचे. मोग कसो? न्हय आमकां आमचे कडेन आसता म्हणसर, आमकां दुखता म्हणसर आमी मोग करचे. आमकां खाली जावचें म्हणसर. सुलाभ न्हय. तिसरें जावन आसा जेजूच्या मोगाचे कॅरेक्टर एक सभाई बोगसाण्याचो मोग. फॉरगिव्हिंग लव्ह. घात केल्ल्यांकी, दूख येयल्ल्यांकी बोगसूंचो मोग. न्हय म्हाका हे ताणें घात केलो आनी ताका शिकयता मोग. ना. क्रिस्तवाच्या मोगाक, जेजूच्या फाटल्या दोरांच्या मोगाक घड ना. कोणेच घड घालूंक जायना. देखून पेद्रूसय मोग करता विकृत केल्ल्या जुदासय विकृत केल्ल्या जुदासाचोय मोग करता. नेगार केल्ल्या पेद्रूसो, विकृत केल्ल्या जुदासो. दोगांयचो मोग करता. खंडीत जावन जुदास जर आपणाची चूक वळखलो, खंडीत जावन देव बक्षितो. चवथो जावन आसा पयलो निस्वार्थ मोग, दुसरो त्याग, तिसरो बोगसाण्याचो मोग, चवथो स्वत्यागाचो मोग. सेल्फ गिविंग. आपणाकच खाली करचो मोग. जेजूच्या मोगाचे कॅरेक्टरिस्टिक्स. हातूंत आमी कितले करूंक साध्य आसा? कितले वास्तवीक रितीन आमी करता? आमी विचारूंक फावो. हांव ही मोग करतां, हांव हें करतां, हें करतां म्हणून तेन्ना मात्र जेजून सांगिल्ली आईच्या वांजेलाची उतरां, हांव तुमकां साकर म्हूण सांगना, हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयतां. जेजूचे इश्ट आमी तेन्ना मात जावंक शकता. नांतर जाल्यार ना. नांतर जाल्यार ना. जेजूचे इश्ट जायचे जाल्यार वसले सकट जेजून कितें सांगिल्लें तें आमी करचें पडटा. भावांनो आनी भयणींनो, कितें करया? येदो अळसो सांगिल्ल्या प्रमाणे आमी पयल्यान देवाचो मोग अणभव केल्यार मात्र आमी फाटीं मोग आनी पेल्याचो करूंक शकता. नांतर जाल्यार ना. पूण आमकां देवाचो मोग आमच्या आवय बापाय मुखांतर, आमच्या मोगाच्या व्यक्ती मुखांतर मेळ्ळा. एक ल्हानशें गणीत अशें आसा. न्यूयॉर्क लॉस एंजलीस टायम्सार हें गणीत आयिल्लें. 4 वर्सांचें भुरगें मेलिंडा आपल्या बापाय लागीं एक ल्हानशें एक पुस्तक हाडून ही काणी म्हाका वाच डॅडी म्हूण सांगता. 3 लिटल पिग्स. 3 धाकटुले दुकोर हांची काणी. बापायन वाचून सांगचें. भुरग्यान बापायच्या हुस्क्यार बसचें आनी ताचे उपरांत भुरग्यान वचून न्हिदचें. तशेंच दुसऱ्या दिसाय भुरगें आयलें. बापायन वाचून सांगलें. तिसऱ्या दिसा येताना बापायक डावट आयलो. आरे, हे भुरग्याक समजना हें कितें हांवें वाचयल्लें. काणी वाचली, परत्यान हें वाचूंक सांगता. जाल्यार वाचलें. चवथ्या दिसा परत्यान कामांतल्यान येताना काय पुरो जालें. हें कायलें परत्यान येवन काणी वाचूंक सांगता. तें तित्त काणी. समजुना तुका? ना डॅडी वाचून सांग म्हाका. वाचून सांगता. हाका बेन दिसलें काय भुरग्याक काय विसरोवची पिडा आसा गी उडास पूण उरलें सकट उडास उरता. तर हांव अशें करतां. म्हणालो बापूय बरें करून रेकॉर्ड केलें. टेप रेकॉर्डर हाडलें, बरें करून रेकॉर्ड केलें. आनी म्हणालो हाळें फाल्यां तावन ही काणी हाळें हांवें वाचल्या, रेकॉर्ड केलां, हाळें अशें कॅसेट घालची आनी वाचचें आयकोवचें तुवें. हांवें मजत ताडो. म्हणालो बापूय कामाक गेलो. दुसऱ्या दिसा परत्यान आयलो. येताना हें भुरगें परत्यान तो बूक हाडून डॅडी काणी वाच. हांवें तुका टेप रेकॉर्डर दिल्लो न्हय. टेप रेकॉर्डरान रेकॉर्ड करून दिला न्हय. थंय कित्याक घालूं न्हय? वच न्हय. डॅडी टेप रेकॉर्डर आसा पूण ताच्या टेप रेकॉर्डराच्या हुस्क्यार म्हाका बसूंक जायना न्हय. भुरग्याची जाप. भुरग्याक न्हिजा की काणी आयकूंक आशा नासली. भुरग्याक बापायच्या हुस्क्यार बसूंक आशा आशिल्ली. काणी एक नीब मात्र बापायच्या हुस्क्यार बसूंक. भावांनो आनी भयणींनो, आमकां हर एकल्याक ती एक आशा आसा. आमचो मोग करचें म्हणली एक आशा आसा. हर एकल्याक आसा. म्हजो मोग करचें. देखून कोणें म्हणी आमकां एप्रिशिएट करतना, आमकां उत्तेजन करतना, आमच्या विशयांत बरें उलयतना, आमकां प्रशंसा दितना आमकां खुशी जाता. हर एकल्याक जाता. कोणाकच बेजार जायना.
एक प्रशंसा दिली जाल्यार बरें उतर सांगलें तर जाल्यार आमकां हर एकल्या ती गरज आसा. आतां ही गरज समजून जेन्ना आमी हेरांक बरें करता, तो मोग, तो संतोष दिता, ती प्रशंसा दिता, फटकिरी प्रशंसा न्ही, खरी प्रशंसा दिता, तेन्ना देवाचो मोग आमी वांटता, जेजूचे इश्ट जाता. पूण जर आमी तें करिना तेन्ना अधुरें, आमचें जिवीत अधुरें जाता, हेरांचें जिवीत अधुरें जाता. आमी कशें करयेत? लंडनांत एक हॉस्पिटल आसा न्ही, टर्मिनल हॉस्पिटल म्हणजे जिविताच्या निमाणे घडये पावुल्ल्यांक थंय दाखल करचें. जावं पुरो कॅन्सर या विविध रितीच्या घडी स्पिडे वरवीं. फाटीं तो मनीस वांचना म्हणल्यार गॅरंटी दाक्तरान दिवची आनी ताच्या उपरांत त्या आस्पत्रेंत व्हरून घालचें. निमाणे दीस तांचे बऱ्यान आसूं दित म्हणून. पूण त्या आस्पत्रेंत एक कंडिशन आसा. आतां निमाणे दीस सरतना सडावत बेजारायेंत आसचें. 1 म्हयनो, 1 हप्तो वांचोंक आसा म्हणटना कोणाक संतोश नासूंक जाता? सडावत बेजारायेंत. पूण ह्या आस्पत्रेंत एक कंडिशन आसा. कंडिशन कितें म्हळ्यार तुका जावचें काम तुवें करूंक आसा. तूं जेमात न्ही, पेल्याक कुमो करूंक आसा. अरे, ह्या कंडिशनार तांणी पेल्याक कशें कुमो करचें? साध्य आसा. दाखल्याक व्हीलचॅरार आशिल्ल्या मनशान ताका चलोवंक जायना, व्हीलचॅरार आसा, पूण ताका दोळे दिसतात. ताणें कोणाक म्हणी वाचून सांगयेत. दोळे दिसनातल्या मनशाक वाचून जावं पुरो बायबल, जावं पुरो काणी कितेंय त्या मनशाक वाचूंक सांगयेत. आनी एका मनशाक दोळे दिसनात पूण हातपाय सोमा आसात. ताणें ह्या व्हीलचॅरार आशिल्ल्या मनशाक व्हीलचॅरार घालन गुंडावयेत, भोंवडावयेत. अशें कोणाक कितें काम करूंक साध्य आसा ताणें आनी एकल्या काम कुमोग करचें. आनी ह्या वरवीं तांचे थंय मस्त बदलावण आयली. बरेंपण आयलें. तांचे थंय मोग उपजालो. हांवूय एक बरें काम केलें म्हणून तांकां संतोश जालो. आनी तांचे निमाणे दीस बेजारायेन न्ही, संतोशान सारूंक साध्य जालें. भाऊ आनी भयणीनो, आमी जायते फावटी म्हाका तें ना, हें ना म्हूण पुरपुऱ्यानीत आसता. केन्ना आमी हेरांक थोड्या मापान म्हणी कुमोग करता, तेन्ना नीज संतोश आमचे थंय रास करता. कित्याक देव त्या व्यक्ती थंय विशेष रितीन रास करता. आपणाची कृपा त्या व्यक्तीक दिता. प्रत्येक जावन ह्या पॅन्डेमिका वेळार, ह्या पिरे वेळार कितलोसो गरजेवंत लोक आसा. जावं पुरो तरी एकसुरी आसात. तांकां एक फोन कर, या दुडवा सहाय कर, या खंयच्याय रितीन खंडी जावन वचून फुटलून जाल्यार म्हूण सांगना आतां. विविध रितींनी आमी आनी एका मनशाचो मोग करयेत. जर आमी अशें करता आमकां बरेंपण लाभतलें. निमाणें नियो कॅटेक्युमेनेट्स म्हणलो एक आमच्या कॅथोलीक इगर्ज मदीं एक पंगड आसा. म्हळ्यार पवित्र सभेंत सुरवेर कशे क्रिस्तांव आशिल्ले, सुरवेले क्रिस्तांव कशे आशिल्ले तशें जियोंक प्रयत्न करचे आसले. हे सिरियस हे क्रिस्तांव चड आनी चड सुरवेल्या क्रिस्तांव बरें जियोंक प्रयत्न करचे आसले. बरे मनीस कारवार दियेसीजन जायते आसात. ते कितें करतात, नैमात ते जियेतात. हेरांक ही शुभवार्ता परगट करूंक तांणी पेसाडचें आसा. पूण ते कशें करतात? आमचे बरी कॅथोलिकां बरी म्हणजे आमचे रेगुलर म्हजे आनी तुजे बरी ते सेर्मांव दिवच्यान, बूक प्रिंट करच्यान तशें अशें वचनात. जेजूची शुभवार्ता परगट करची जाल्यार तांणी कितें करचें? एका कुटुंबाक तांणी अक्रिस्तांवां मदें धाडचें. एका कुटुंबाक जावं पुरो हांगा तावन उत्तर प्रदेशाच्या एका गांवांत क्रिस्तांव नात थंय धाडचें. तांणी कांय करूंक ना. तांकां मिसाक वचोंक ना, कांय ना. तांणी क्रिस्तांव जिणी थंय जियोवची. दुसरें कांय काम ना. 1 वर्सांनी, 2 वर्सांनी, 3 वर्सांनी क्रिस्तांव जिणी जियोवची. म्हणजे संपूर्ण जावन मोगान जियोवचें. आनी जेन्ना ते अशें जियेतात, सावकास शेजारच्या लोकां थंय हांकां पळोवन एक आकर्शण भोगता. विचारतात कितें कारण आनी तेन्ना सावकास जावं पुरो तेच बायबला विशयान शिकयतात. नातर जाल्यार कळीत आशिल्ल्या मनशाक थंय आपयतात. सावकास अशें इव्हँजलायझेशन शुभवार्ता अशी परगट जाता. म्हणजे शुभवार्ता परगट करची आमच्या मोगा वरवीं, आमच्या जिविता वरवीं. उतरांचें की सहड आमचें जिवीत देवाची शुभवार्ता परगट करूंक सहाय करता. आमचें लॉजीक आनी आमचे व्हडले व्हडले शर्मावणे आमचो मोग जेजूची शुभवार्ता परगट करता. हो मोग जेजू आमचे थंय वंपूंक आयिल्लो, आमकां दिवंक आयिल्लो, संपूर्ण रितीन दिवंक आयिल्लो आनी क्रुसाच्या आपणाच्या मरणा मुखांतर संपूर्ण जावन दिल्लो तो जेजू.
आमकां तो मोग भोगूंक शिकोवं दी, फावो करून दी, तें बेसांव दी आनी तशेंच हेरांचो निश्कपटीपणी जेजून जसो केलो तसो आमी हेरांचो मोग करूंक तूं आमकां फावो करून दी म्हणून जावं दी आमचें मागणें. आमेन. भोवन बडिनो देवाच्या उतराक जावाप कशी आयचें किर्तन आमी मागया. आयचें किर्तन देवाची सोडवून सकडां हुजेर गावंक गाजोवंक आपोवणें दिता. केन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता तीच वाट जावंक पावता देवाची महिमा हेरां मुखार गाजोवची. तुमी एकामेकाचो मोग करा आनी तुमी म्हजे शिस म्हूण कळटले म्हूण जेजूनच म्हणलें आसा. तर एकामेकाचो मोग करच्याक निचेव करून हे किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक सर्व जनांगा हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. सर्जनांग हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान जैत ताणें आपणायला. सर्जनांगा हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायेलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. सर्जनांगा हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. प्रितुमेर शेकानशेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भूनिवासियानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा, उल्हासान गितां गावून ताका हर्शिया. सर्जनांगा हुजेर आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदां. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज आवयांचो दिवस. एक घडी मौन रावन आमच्या आवयांचो उडास आमी काडया. जर आमच्यो आवयो अंतरल्यात जाल्यार सर्वेस्पर लागीं सासणीक विशीं तांकां फावो करूंक मागया. जर आमच्यो आवयो आज पिडेस्त आसात, जावं कोविड वा हेर पिडेक लागून हांतुरणार आसात, तांचो आमी उडास काडया. तांचे पासून आमी मागया बरी भलायकी फावो जावचे खातीर. जर आमच्यो आवयो आज हेर खंयच्याय संकश्टाक बली जाल्यात जाल्यार तांचे पासून मागया. तशींच जी काजरी जोडी आवयपणाच्या देण्या पासून मागते आसात, तांचो आमी उडास काडया. सांगता आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळटाय आनी चलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दिता. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टातना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशी येता. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान
आमची पिडाशिडां आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सगळ्यांक सासणीक जिवीत लाभय. कोवीड पिडेक वोकात कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानिनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरोध सुस्चांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतिल्ल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शापीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टोंच्या आनी भुकेन आसच्या भावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबूं दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टतल्यांच्या बुजावणे पिडेन कश्टतल्यांक तुजी बुजावण लाभय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांच्या भलायके पिडेन कश्टतल्यांक सवस्काय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. आयचो नियाळ आमकां फोव केला मनदीक बाप दीप फेर्नांद हांणी. तांकां तुमचे नांवी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. ॲशेर फेर्नांडीस गोवा तावन पयल्या वर्साचो जल्म दिवस आचरण करता. तशेंच महिमा मर्सी पिरेरा बेंगलोर तावन आज जल्म दिवस आचरण करता. हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता. तशेंच जॉर्ज आनी प्लॉसी फिलोमिना क्रास्ता आबुधाबी तावन काजराची 25 वर्सां संपयतात. हॅपी जुबिली. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आसूं. तशेंच सिप्रियन जेरोम आनी नेल्ली सेलिन पिंटो मीरा रोड आतां मस्कत तावन. फेलिक्स पिंटो आनी आयवी नतालिया आबुधाबी तावन. मार्कुस अल्मेडा आनी डॅफ्नी मर्लिन डिसोजा कुंदापूर उडुपी तावन. मायकल आनी दुल्सिन मोरस जोगेश्वरी मुंबय तावन काजरचो दीस संभ्रमतात. तुमकां ह्या दिसाचे सुभाशय तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. तशेंच रेक्सन मार्टिस आनी प्रीती डिसोजा कुलशेकर मंगळूर फाटल्या दिसांनी तांचें लग्न जालां. सर्वेस्पर देव तांचे लग्न जिवीत आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.